देवाचें उतर ह्या नियाळ मालान तुमकां माये मोगाचो येवकार. मोगाल इश्टानो, आमच्या जिवितांत आमकां बोगसोणें जाय. जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी आमची काळजां धारून निबोर करून बसता. हेरांक आमी बोगसूंक तयार ना. दुसऱ्यांचें बोगसोणें जोडूंक आमकां नाका. जेजू आयज आमकां सांगता, मोग कर. ह्या मोगाक दोन कुशी आसात, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करतना आमी खरेपणी जेजूचे शीस म्हूण आमकां खात्रेन सांगूंक जाता. बोगसोणें दिल्यार आमकां लेगून बोगसोणें मेळटा. आमचें जिवीत आमी शांती आनी समाधान भोगता. हीच शांती आमकां आमच्या भोंवतणी बरे भाशेन जिवंक उपकारतली. देवाचें उतर आमकां सदांच बोगसण्याची मनशां करूं म्हूण मागुया. प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर बांदून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळां देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेलोसर खुशाल राव, परवाशान राव.